परत परत आश्वासन दिवन लेगीत कितलीशीच वर्सां आडनदर केल्ल्याचो आरोप करून सांग्या तळसाय गावातल्या लोकांनी नितळ पिवपाचे उदक, योग्य रस्ते आणि स्ट्रीट लायटींचो उणाव हे मुद्दे उजवाडाक हाडून तांचेर ताकतिकेन सरकारी कारवाय करपाची मागणी केल्या। थळावे दूषित उदक आणि वायट साधन सुविधांक लागून हातपाय बडयत आसात। हो गांव सध्या असुरक्षीत उदकाच्या स्त्रोतांचेर निमून आसा, जाल्यार घरातल्या उदकाची जोडणी लेगीत दिवंक ना अशें सांगे तळसाय गांवकारांचे म्हणणे आसा। रस्त्या कुशीक लायटी नाशिल्ल्यान प्रवास करप्यांक बरीच आडमेळी येतात। आता तरी सरकाराक जाग येतली वय, वेळच सांगतलो। आज पळय आमी उदका लागून आतां सरपंचा कडेन आमी चौकशी केली। सरपंच म्हणटा कितें बांदया, कितें आमदार सांगल्यार आमदार म्हणटा बांदया, ना म्हणटा कोण बांदया, रस्ता म्हणजे सामको वचपाक कास्तीक आसा, करया, ना कोण म्हणना म्हणलें, पळया म्हणलें आतां आमगे उदक बांय बरें उरना। बांय कसलो माती पडोन तें दाट जाता आनी एक समज उदक उरना त्या बांय आमकां तेणी सुभाष फळदेसायान उदक दिलें दिता म्हणलें, 1 वर्स जालें तेणी उदक दिलां आनी रस्त्याचेच तसो करून तेणी आमकां 3 म्हयन्या भितर रस्त्या पॅच मारून दिता म्हणलो आनी तेवूय बी दिला अजून पर्यंत। आनी तेणी आमकां घरां नळ दिता म्हणलें आनी ती बांय सारको करून दिता म्हणल्यार पयर म्हळ्यार सांगून गेलो बांय सारको करून दिता म्हणून अजून पर्यंत पत्तो ना तेगेलो बांयचो। आमकां ह्या उदकाचे चड त्रास आनी आमकां हांगा कितें करता म्हळ्यार एक जनावरां भरपूर लागता, गये दुखत सगळें कांयच करपाक दिना काय लोक। आनी आमकां हांगा 4 बडकां आहा तें पळय कितें केलें तें खावपाक दिना अशें त्रास। आनी हे सरकार कोण येयले जाल्यार आमकां हे उदकाची सोय करता म्हणटा म्हणून ते करून दिनाय, अशें करून आमकां सामकी त्रासां उडयल्या तेंच्यांनी। उदका प्रॉब्लेम कितें जाता तुमकां? पळय उदका म्हणल्यार आतां उदक म्हणटा मेन न्हू, कोण येयला आमकां उदक पिवपाक म्हणटा ना, आमकां रांदपाक खाना खावपाक म्हणटा हें खाता भायशें पाड्यालें कितें। आमदार सांगल्यार आमदार करता म्हणटा कोण करपाक तयार ना। 5 वर्स 10 वर्स जाले आमदार जालो तो, 1 वर्स गेलो तो, आतां तूं करता म्हणटा कांयच हें करता ना। हे हांगी घर 10-15 कितले आहा रे, 15 घरां आहा। 15 रस्त्यार घरां आमकां हांगा येवपा रस्तो सारको ना, उदक पिवपा सारकें ना हांगा। उदक पिता म्हळ्यार तें उदक पिवपाक गेल्यार उलटी येयल्यान जाता। हें उदक कितले वेळ येता? 10 मिनटां रे। आमी 10 मिनटां पावता तुमकां ती? पावना तें आमकां बरें काळे पळय काळेलें खूब टायमा मागीर निवळचें हें सगळें काळें उदक आनी नाल्ल हें नाल्ल खंयचे पिता मागीर आमी आनी बायचे आनी कांयच ना, बायचेच उदका लागून त्रास जायना सारको? अरे उदका लागून त्रास जाता रे आमकां हेंच। आनी मागीर उदक खंयचें उदक सगळें आमकां टँकर न्हू, कोण हें करना करता म्हणटा कोण करना म्हणून हे लोकांक अशें उदक पिवपाक म्हणून पळया म्हणून तुका आतां पळय हें उदक आमी कितें म्हाका सांगलें काय सरपंचा सांगलें करता म्हणटा कोण करना म्हणून हांगा ना येवन दाखय येवन पळया दाखया म्हणून पळय दाखय। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।